तुमी म्हजी परजा जातल्यात आनी हांव तुमचो देव जातलो. एसेक्याल प्रवादीचो बूक 30:6-20-8 सोमी जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया भोव पवित्र सक्रामेंतांत आनी गावया आमी गीत म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या वेगींच तूं ये. कंतार नंबर L19 पेज नंबर 165. मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या वेगींच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या वेगींच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटा सांपडो वळवळता. कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटा सांपडो वळवळता. रिते जिणे तुजे विने तूंच मुझे दाय सर्गी देणे. आपया जेजू तुमच्या जिवितांत म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या वेगींच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. समर्पण दिया तुमच्या सगळ्यां जिवीत फाटलें जिवीत तुमच्या आवयच्या गर्भांत तुमी रूप घेतल्या घडयेतान आज पर्यंत आनी मुखलें जिवीत आनी तुमच्या जिवितांत जें कितें आसा सगळें तुमी समर्पण दिया. जिणयेंत आसा कण बेजाराय ना समाधान तुजे शिवाय. जिणयेंत आसा कण बेजाराय ना समाधान तुजे शिवाय. दुखां म्हजी पुसून तुका म्हजे संगी सदांच तूं राव. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या वेगींच तूं ये.
म्हाका तुज्या गोपांतली पळय गोपांतली पळय मोगान तुज्या पटलून तूं धर पोटलून तूं धर परतून म्हणा जेजूक म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या कुटुंबान म्हज्या व्यापार वैवटान म्हज्या जिविताच्या सर संगतींत बेगीनच तूं ये जेजू बेगीन तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पोटलून तूं सगळ्या लागीं उलया हालेलुया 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 वैयक्तीक रितीन उलया सर्वेस्वराचें दर्शन घेया भोव पळय सक्रामेंतान तुमी जेजू खरोच हजर आसा आपल्या गोडीन आनी आपल्या रक्त्यान आपल्या देवपणांत आनी आपल्या मनशापणांत तूं उलयतलोय आनी स्वामी तुका आयकतलो स्वाम्यानच म्हणा तूं उलयतलोय तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव तुका जबाब दितलो तुका कळीत नासलेले गुडायेचे घुट हांव तुका उगडापे करतलो हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो तूं वाडतलोय आनी चडतलोय तूं केदींच देवचो नाय तुका हांव वाडवळ दितलो समृद्धी दितलो ग्रेस काय दितलो शांती आनी समाधान आनी सुख आनी संतोष दितलो तुका हांवें त्या फावो केल्ल्या त्या देशांत हांव तुका वस्ती करून फावो करतलो हरी एक आशिर्वाद हरी एक समृद्धी हांव तुका दितलो हरी एक बरेपण तूं अनुभव करून पावतलोय उलो मार तुज्या देवाक उलो मार तुज्या देवाक उलय त्या देवा लागीं हालेलुया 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 समी जेजूच्या हजरपणांत देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया एजेकेल प्रवादीचो आमी बूक उक्तो करया थंयसर 30 आनी 6 आवस्वर आमी काडया 20 आनी 5 वळी तावन 30 वळ पर्यंत आमी वाचया आयकूया आनी नियाळ करया एजेकेल चॅप्टर 36 वर्सेस 25 to 30 एजेकेल प्रवादीचो बूक 30 आनी 6 आवस्वर 25 वळी तावन 30 वळ पर्यंत म्हज्या उपरांत तुमी सांगा नितळ उदक हांव तुमचेर सिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात नितळ उदक हांव तुमचेर सुवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळ्यापणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळ्यापणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमच्या कुडींतलें फातराचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो तुमच्या कुडींतलें फातराचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सालाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सालाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो तेन्ना हांव तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव तेन्ना हांव तुमकां पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव तुमकां भ्रश्ट करता त्या सगळ्यांतली हांव तुमकां निवरतलो गोव भरपूर जावंक हांव तुमकां आज्ञा दितलो तुमचेर हांव आनीक दुकोळ धाडचो ना तुमकां भ्रश्ट करता त्या सगळ्यांतली हांव तुमकां निवारतलो गोव भरपूर जावंक हांव ताका आज्ञा दितलो तुमचेर आनीक धाडचो ना हांव रुखाची फळां आनी शेताचें पीक सडयतलो आनी राष्ट्रां मदें तुमी आनीक केदींच दुकोळाचो अकमान भोगचिनात हांव रुखाची फळां आनी शेतांचें पीक सडयतलो आनी राष्ट्रां मदें तुमी आनीक केदींच दुकोळाचो अकमान भोगचिनात आमी सम्याक अत्रेकांचो द्या गावन गीत R18 ऑन पेज नंबर 371 सम्याक दिन वाचुया देवस्तुतेची गितां हिम नंबर R18 ऑन पेज नंबर 371 371
नितळवत का जसे मेरून तानेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तळबोत का जसे मेरुतालेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे सोम्या तुका हावलालेता तुम सोम्या मोजोर स्नार पोसनार तू सोम्या मोजोर स्नार पोसनार तुम सोम्या मोजोर स्नार पोसनार तू सोम्या मोजोर स्नार पोसनार स्तुती तुझी खेळता ह्या मोजा वोंठार स्तुती तुझी खेळता या मोजा ओंठार नितळवत का जसे मेरुता नेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे तुका सोम्या हावलालेता बंगारू पे वज्र काय नाका माका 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 पोवी तुझो मोगमा दिसोम्या माका होय तुझो मोगमा दिसोम्या माका नितळवत का जसे मेरून तानेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे तुका सोम्या हावलालेता नितळवत का जसे मेरुता नेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे सोम्या तुका हावलालेता जिन्येच्या या कुरचा वाटेरी जिणयेच्या ह्या कुरसा वाटेरी जिन्येच्या या कुरचा वाटेरी जिणयेच्या ह्या कुरसा वाटेरी आदर सांगा तुझो म्हाका धैर्यान बरी आधार सांगा तुझो म्हाका धैर्यान बरी नितळवत का जसे मेरून तानेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे तुका सोम्या हावलालेता नितळवत का जसे मेरुता नेता तसे तुका सोम्या हावलालेता तसे तुका सोम्या हावलालेता टोकियोच्या ऑलिंपिक्सांत आमकां सिल्वर मेडल मेळ्ळें तेय वेट लिफ्टिंगात आमकां जोण दिल्ली आमच्या भारताची आमचीच मोगाची भयण जावन आसा मीराभाई चानू घडये भितर लोकां मोगाळ जाला आमकां सगळ्या भारतवासींक आनी सगळ्या संवसारभर सिल्वर मेडल ताका वेट लिफ्टिंगांत मेळ्ळें आनी ताका त्या वेट लिफ्टिंगांत सिल्वर मेडल मेळत जाल्यार कितें कारण सबार कारण आसतील एक कारण म्हज्या नियाळाक आयलें ताच्या जिणये विशयांत हांव जाणा जाल्ल्या वेळार ताची आवय म्हणटा ल्हान आसतना तांचें कुटुंब दुर्बळें आतां जाल्यारय दुर्बळेंच म्हणयत नॉर्थ इस्ट
एका राज्यांतले ते उत्तर पूर्व राज्यांतले ते दुबळीकाय वरवीं रानाक वचून लांकूड हाडचें आसलें. व्हड व्हड लांकडाचे भोरे तें उखलतलें आनी उखलता आसतना पुरपूर नासतना आनीकय चड झाडाचें वजें होवंक तें आकर्शीत जालें आनी व्हड व्हड वजीं न्हंयस लांकडाची जावं पुरो फातर या माती कितेंय खाम आसलें तें व्हड व्हड वजीं तें व्हडा संतोशान उखलतलें आनी ताका तें आकर्शीत जालें तें उखलच्यान. सो शी बिकेम ए वेट लिफ्टर. जायतें साधन केलें, जायतें व्यायाम केलें, जायती तयाराय केली आनी उपरांत जायतीं पदकां, जायतीं इनामां, जायती जीक ताका ताच्या जिवितांत लाभली. वी बिकम वॉट वी आर अट्रॅक्टेड टू. आमच्या जिवितांत जे कितें आमी कित्याक आमी आकर्शीत जाता ताचे थंय आमची वाडावळ आसा. कोणी एक क्रिकेटर जायते सेंच्युरी मारता, ह्या व्हडली इनामां जिखता, जावं पुरो फुटबॉलर या हॉकी या चेस या बॅडमिंटन, टेबल टेनीस वा गायन करच्यान, संगीत वाजोवन खेळच्यान, शिकपांत ह्या जिणेच्या खंयच्याय संगतींनी ताच्या जिवितांत ताणें आकर्शीत जायचें. आकर्शीत जाल्या पावना ताका ताणें समर्पीत जायचें. आकर्शीत जावचें आनी समर्पीत जावचें. रिलिजियस जिविताक, सेमिनरी जिविताक आकर्शीत जाल्लीं सेमिनरीक वतात, कॉन्वेंटाक वतात आनी थंयसर मिशनरी रिलिजियस जातात. आनी जर तर समर्पीत जिणी जियेतात तांच्या जिवितांत तीं सुफळ जातात. आनी आमी सुफळ जाल्यार आमचें जिवीत कितें जाता, परजळीक जाता. आमकां आसा देख पवित्र पुस्तकांत जुआंव बौतिस्ताची, जुआंवचो वांजेल 500 वर्सां 35वी वळ म्हणटा, जुआंव एक जळतो दिवो जावन आसलो. यू आर शायनींग लायक द रायझींग सन म्हणून इंग्लिशांत आमी वाचता. तो परजळीक न्हय, संवसारी परजळीक, ट्यूबलायट आसो या उजवाड आसो या सुर्याचो उजवाड व्यक्तित्वाचो जुआंव बौतिस्ता थंय परजळ्ळो. कित्याक तो परजळ्ळो ताचे थंय आमी थोडे विशेश संगती आमी पळयता. वन थिंग इज डिटॅचमेंट. दुसरें जावन आसा ताचे थंय साहस आनी सतेवंतपण. तिसरें जावन आसा ताचे थंय दीनता वा खालतेपण आनी आत्मविश्वास. आनी चवथें गॉड सेंटर्ड लायफ. सोम्या थंयच आधारून जिवीत ताचें. पयली विशय डिटॅचमेंट म्हळ्यार कोंकणींत कशें भाशांतर करचें म्हण हांव चिंता आसतना म्हाका म्हज्या नियाळाक आयिल्लो शब्द जावन आसा मेकळेपण. संवसारांत हांव मेकळें जावचें आनी जें कितें तुज्या जिवितांत तुवें जोडूंक चिंतलां ताचें थंय तुवें आकर्शीत जावचें. कशें ती भयण मिराभाई चानू जडाय उखलच्याक आकर्शीत जाली आनी समर्पीत जाली, व्यायाम केलें आनी जायतें साधन केलें आनी ताच्या जिवितांत ती परजळ्ळी. आमच्या जिवितांत सर्गींच्या राजांत आमी परजळायचो जाल्यार आमकां जायचें तें डिटॅचमेंट, मेकळें जावचें. म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते आकर्शणां आमकां आसात आनी थोडे फावटी बरीं आकर्शणां मात न्ही, पाड आकर्शणां. म्हणजे बरेंकन शिकचें, वडिलांक खाल जायचें, देवाच्या उपादेशा प्रकार जियेचें, सुवार्ते प्रमाणे जियेचें, हें बरें आकर्शण. वायट आकर्शणां सोरो, बिडी, सिगरेट, आळसाय, लेकावरते मेसेजेस कंप्युटराचेर जावं दी, या लेकावरती टीव्ही, या लेकावरते नाका जाल्ल्यो संगती, नाका जाल्ले ते खेळ, खंयच्याय उपकारा पडान तसले खेळ नाका पडलेले ती इश्टागात. तर आमच्या जिवितांत आमी मेकळे जायचे जाल्यार, डिटॅचमेंट जायचे जाल्यार जशें जुआंव बौतिस्त आपल्या आवय बापायन तावन सयत पयस सरता. तो घरांत आसल्या सावलातें तावन पयस सरून ही लिव्स इन द विल्डरनेस. राणा मोल्यांनी तो रावता, न्हंय देगेर तो रावता, देवाच्या ध्यानान देवाच्या एकवटान तो जियेता. देखून आमच्या जिवितांत आमी मेकळे जायचे जाल्यार आमी पयलें म्हज्या जिवितांत खंयच्या संगतीक हांव आकर्शीत जालां ताची एक लिस्ट हांवें करीची. म्हज्या जिवितांत खंयच्या संगतीक हांव आकर्शीत जालां तें पयली संगत. दुसरें, ह्या संगतींत कितें बरें आसा कितें वायट आसा हें समजचें जाल्यार हर एक हांवें आकर्शीत जाल्या संगतींत म्हाका कितें फायद्याचें आसा, म्हाका कितें नश्टाचें आसा. थोड्या संगतींत फायद्याचें आसा. जर तर हांव बरें बूक वाचतां तातूंत म्हजी जाणवाय वाडटा. जर तर हांव नाका जाल्ल्यो हांव ते SMS वाचतां, म्हजो वेळ पाड जाता. आनी फटकिरे
संदेश सहित म्हज्या मतीन येता आनी अशें सोरो पियेल्ल्या वरवीं बिडी सिगरेट वडिल्ल्या वरवीं कसले वायट संवये वरवीं हांव म्हज्या जिवितांत हांव परजळच्या बदलाक काळोखाचो अंधकाराचो नालिसायेचो अवमर्यादेचो म्हजें जिवीत सत्यानाश करूंक चलो पावता. अशें म्हज्या जिवितांत असले हर एक आकर्शणां थंय आसचे फायदे आनी नश्ट हांचें हांवें एक पट्टी करीची. आनी हांवें चवथें हांवें स्पश्ट तरान जाणा जाचे खंयच्या संगतींत हांव हांवें पयस रावचें. आय शूड बी डिटॅच फ्रॉम सम थिंग्स. ते संगती लागीं हांवें उलयचें. खंयच्या संगतींत हांवें चड आकर्शीत जायचें त्या संगतींत हांवें उलयचें. हांव जर तर सकाळीं 5 वरां उठतां आनी 5 वरां उठून बेगीनच म्हजे गरजो तिरसून हांव पळयत पुस्तक वाचतां, मागणें करतां, ध्यान करतां, देवाक अर्घ आनी होगलाप दितां, कांतारां गायता जाल्यार बरें आकर्शण हांवें त्या आकर्शणा लागीं उलयचें. वय तूं वेळार शिस्तेन 5 वरां उठ्ठाय हें तूं मुंदरशी आनी चड आनी चड तातूंत समर्पीत जा. शिस्तेन तें तुज्या जिवितांत तें पाळून ये. जर तर एक संवय म्हाका वायट आव्हान पायता ती संवय हांवें सोडिची. त्या संवया लागीं हांवें उलयचें. म्हाका तूं नाका ह्या एका संवया वरवीं हांव लेखा वरवीं लेख व्हरतें टी व्ही मुखार बसयल्ल्या वरवीं म्हजो वेळ पाड जाता. तातूंत कांय म्हाका फायद्याचें ना. हांवें जर तर टी व्ही मुखार वेळ करसूंक आसा केवल एक 5 मिनटां 15 मिनटां अर्दे वर तितल्या भितर हांवें रावयचें. हांवें संवाद चलयचें म्हज्या आकर्शणां थंय. बरें आकर्शणां थंय संवाद चलोवन हांवें चड आनी चड म्हजी कन्न घेवची. वायट आकर्शणांक चड आनी चड हांवें म्हणचें म्हजे तावन पयस सरा, म्हाका तुमी नाका, तुमी म्हजे तावन पयस सरा. अशें म्हज्या जिवितांत आमी म्हज्या जिवितांत सुमयाच्या उजवाडांत जशें जुवांव बावतिस्त परजळीत जालो आमी परजळीत जातल्या. जुवांव बावतिस्ता थंय दुसरी संगत आमी शिकचें जावन आसा साहस आनी सत्यवंतपण. स्वताचो तो जालो आनी साहसीक तो जालो. हेरोदरायाच्या विरोधपणा विरोध तो रावलो, भियेलो ना, खवजेलो ना, जैलाक वचोन त्या बंदडेंत रावूंक अकरेक ताजी तकली कापता पर्यंत तो भियेलो ना. तिसरें आमी ताजें थंय पळयता सादेपण आनी ताचो आत्मविश्वास येता जेन्ना देवाक थंय आमी रावल्ल्या वेळार. देखून चवथी विशय जावन आसा देवाचेर आदारीत जिवीत, देवा थंय केंद्रीकृत जिवीत, गॉड सेंटर्ड लायफ जो हांव सोमयाच्या थंय केंद्रीकृत जिणी तो जियेलो. देखून ताच्या जिविताचो उद्देश कितें जावन आसलो. जॉन चॅप्टर 3:30 जो हांव सुवांजेल 3रा वचो 30 बिबोळ ताणें म्हजें थंय वाडत वाडत वचो जाय आनी हांवें म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान जाय जाय. सोमी जो हांव बावतिस्ता थंय वाडत वाडत गेलो तो सगळोच जिवितांत परजळीक जालो. न्हयच कुडीन तो परजळीक जालो. ताच्या मतींत, ताच्या काळजांत, ताच्या व्यक्तित्वांत, ताच्या आत्म्यांत ताणें केल्ल्या हर एका संगतीन तो परजळीत जालो. तर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट कंचोवया. आमच्या जिवितांत जे कितें आमकां नासाक व्हरून पावयता तसल्या संगतींत आमी मेकळे जावया. जे कितें आमकां सासणीक जिविताक व्हरून पावयता तसल्या संगतींत आमी चड आनी चड आकर्शीत मात न्ही समर्पीत आमी जावया. सोमी म्हजे थंय तुजे थंय वाडत वचूं दी. ताजी दैवीक झर ताजी गूण करची सखत म्हजे थंय तुजे थंय व्हाळोन येवं दी. हर एक पिडाशिडा आमची गूण करून दी. आमच्या जिवितांत असले कश्ट पिडाशिडा अनवार समाशे नश्ट जे कितें आमच्या जिवितांत आमकां आसा तें करीस तें व्हावोंक आमकां बळ मेळोन दी, खुरपां मेळोन दी. देवाचीं आशिर्वादां म्हजे थंय तुजे थंय व्हाळोन येवं दी आनी आमी परजळीत जायशें सुमया लागीं आमी मागया. तुजे थंय आसा वळची झर सोम्या, तुजे थंय आसा जिवी, तुजे थंय आसा दया माया सोम्या, तुजे थंय आसा काकू, तुजे थंय आसा वळची झर सोम्या, तुजे थंय आसा जिवी, तुजे थंय आसा दया माया सोम्या, तुजे थंय आसा काकू. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताच्या हजरपणाकाल आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरशितात तांकां समेस्तांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. जिविताचें देणें तुमकां दिल्ल्या पासत देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना
तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या व्यापार वहिवाटाचेर, तुमच्या जिविताच्या मिसांवाचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. जॅसन अब्रियो कल्याण, रिचर्ड मार्ता मडंत्यार 11 वर्सांचो जन्मदिवस. रिविना लोबो 50 वर्सांचो बंगराळो जन्मदिवस. विन्सेंट क्रास्ता 51 वर्सांचो जन्मदिवस. सिंतोल श्रेष्ठा मालाड. एल्फ्रिडा रोनाल्ड लेविस थाने. आयवन नीता नोरोना कल्याण. मेबल डिसोजा बजपे. लॉरेंस मास्करेनस अंधेरी. इवानिका और आइवानिका पिंटो अंधेरी. जॉय फर्नांडीस कारवार. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आजचे आशिता. रिचर्ड आनी लेडविन रोड्रिगस मुडबिद्री सांगातास काजाराचो वार्षिक दिवस आजचे आशिता. समेस्त सांगाताय आमी संतोष पावता. देवाशी विस्नार आशिर्वादान तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. कोविड पिडेवरीन गुण जाल्ल्या पासत आनी विविध आशिर्वादां बेसांवां बरी भलायकी देवातान सुटका सोडून अनुभव केल्ली देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. सांत आंतोनीच्या मनाक विलियम लोबो बेलतंगडी. रोनाल्ड लेविस आनी कुटुंब थाने. हिल्डा ब्रिटो मुंबय. जसिंता करवालो बसरूर. प्रशांत आनी जॉयस रचखिन्ना. ग्रेसी क्रास्टो आनी कुटुंब थाने. अश्मिता विनोद चिकमंगलोर. ग्रेसी क्रास्टो आनी कुटुंब थाने. विन्सेंट डिसोजा मुक्का. अँड्रिया लोबो मुक्का. प्रेसिल्ला रोड्रिगस मँगलोर 2 पौटी. लॉरेन्स मास्करेनस अंधेरी. स्नेहा बँगलोर. आयरीन कोरिया मँगलोर हांच्या संगी मेळोवन देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका अब्बा बापा. अर्घ आनी होगलाप तुका पवित्र आत्म्या. समेस्त त्या सवा पासून माग्या सबार त्या सवा हांगासर आमकां दान दिल्यांत. आनी विशेश जावन ह्या दिसांनी आमचो लोकां मागाड राजकीय फुडारी ऑस्कर फेर्नांडीस पिडेंत आसा. ताणें बेगीनच गूण जावच्या खातीर आमी मागया. आस्पत्रांत आसल्या समेस्त बसत नश्टांत रिणांत आसल्या बसत मोगाच्या मनशांवर मेकळे जावन गांवां येवंक जायना. काम ना. नश्ट रीण अनुभव करनासात. मरणांतीक पिडा सोसून आसात. विविध तरांचे संकट सोसून आसात. तांचे पासत आमी मागया बरी भलायकी मेळच्या खातीर. विलियम डिसोजा ताणे. तशेंच पिंकीच्या बऱ्या भलायके वसती आमी मागया. सांगाता म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. सगळ्या सर मालगाड्या बसता मागे ह्या दिसांनी मरण पावल्या. समेस्तांचे आत्मे देवान साल्वार करच्या खातीर मागया. दुखेस्त कुटुंबाच्या देवान बुजोवच्या खातीर आमी मागया. देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्काटे. देवादीन आसिस डिसोजा बाजपे. देवादीन मार्क डिसोजा. देवादीन सिस्टर मॅगदलीन गोन्साल्वीस RJM. देवादीन सिस्टर लिडिया SAB पलगदींतल्या आत्म्या पासत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पलगदींतल्या आत्म्या पासत मागता. शांती नोरोना कुवेट. देवादीन ऑलविन डिकोना. देवादीन लिली कार्डोजा सास्तान. देवादीन आल्बर्ट पिंटो मँगलोर. देवादीन क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोलू. देवादीन विलियम पिंटो वालेन्सिया. देवादीन सेलिन आनी जोसेफ फर्नांडीस. देवादीन सेवरीन साल्डाना नेजार. देवादीन जोसेफ डायस त्रासी. देवादीन डेनिस डिसोजा मुंबय. देवादीन जॉन ब्रिटो मुंबय. देवादीन रोजी सिक्वेरा अंधेरी कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यां बसत मागता. लिना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर. देवादीन हेराल्ड रोवेन डिसोजा. देवादीन रिचर्ड लॉरेन्स डिसोजा. देवादीन जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब दोंबिवली. देवादीन रॉबर्ट कुटिनो आनी कुटुंब अलंगार. देवादीन हेनरी डिसोजा. देवादीन एलियास डिसोजा मँगलोर कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यां बसत मागता. आयवन आनी दियोना पिंटो फाल्गर. देवादीन स्टॅनली डिकोना बेंदुरू. देवादीन सिसिलिया डिसोजा कृष्णापूर. देवादीन लुईस सिक्वेरा बँगलोर. देवादीन हेनरी डिसोजा अंधेरी. देवादीन रॉबर्ट कुटिनो बेलापूर. देवादीन वालेरियन जोसेफ डिसोजा साकिनाका. हाच्या सांगाता आमची सोर ह्या बोपय सक्रांतीच्या पांयांतड आमी दवरया. दिमी गेल्या ताचे आशिर्वाद जोडूंक आमी तयार जावया आनी आमी घावया. सोम्या तुजें तें आसा सासनीक जिविताची झर. म्हजें तें वाळाशें कर. तुझे थंय आसा सासनीक जिवीत सोम्या. तुझे थंय आसा दैवीक जी. तुझे थंय आसा विशेष सोम्या. तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता तुका हर्षिता. तुका वर्णिता तुजो मोग करता.
गावया नोवे ये गीत आमी नावाड्या आमी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तेन आमी हरसी आमी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजा किवीची महिमाताची करतामका विस्मी पृथ्वी दिन वाजता ताची वडबी काय रसना वाकांता ताची बळबोनका गावया नोवे ये गीत आमी नावाड्या आमी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तेन आमी हरसी आमी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आज भाग्यवंत जोखीम आनी आन्ना हांचें फेस्त जावन आसा. जोखीम आनी आन्ना कोण जावन आसात? आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची व्हडली माय आनी आब जावन आसात. आबा आनी व्हडली मायेचें नांव तुज्या आबा आनी व्हडली मायेचें नांव गोत्ता आसाय तुका? सबार जाणां तांच्या आबा आनी व्हडली मायेचें नांव गोत्त ना. समिया जेजूच्या आबा आनी व्हडली मायेचें नांव मात न्ही, तांच्या आबा आनी व्हडली मायेचें नांव आदाव आनी येवे पर्यंत वैत पुस्तकांत उल्लेख आसा. तर मोगाच्या भावा भयणी, म्हाका आनी तुकाय पुर्वज आसात. आमकां ताचें नांव कळीत ना जावंक पुरो, पूण तांच्या मुखांत जिविताचें देणें आमकां मेळ्ळां. भावार्थ तसो उजवाड आमकां मेळ्ळा. तांच्या तावन जायते बरेशे गूण आमचे थंय आयल्यात. देखून आज देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक एक वर्त अवकाश ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्याच आबा व्हडली मायेचें नांव कळीत नासल्यार आमी विचारून घेवया आमच्या डॅडी तावन मम्मी तावन म्हजो नाना कोण, म्हजी नानी कोण, आनी बरोवन दवरया. आमच्या पुर्वजां पैकी कितले जाणांचीं नांवां आमकां कळीत करून घेवंक जाता तितली आमी कळीत करून घेवया. आनी आज आमी मालगड्यांचो दीस आचरता. आमी कोणी मालगड्यांक पळयता, प्रायवंतांक पळयता, जाणट्यांक पळयता, तर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. तांणी वतो त्याग सॅक्रिफीस केला आमच्या समाजे पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या फिरगजे पासत, आमच्या पवी सभे पासत, आमच्या देशा पासत, सगळ्या मनशा कुळा खातीर. तर हे मिसाचें बलिदान आमच्या वडिलांक, प्रायवंतांक, आमच्या आबा व्हडली मांयक खातीर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक आनी तांच्या खातीर मागोवंक आनी आमच्या जिवितांत कितें आमी बरें करूंक जाता प्रायवंतांत तें करूंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची पातकां, आमची अस्कतकाय विशेश जावन प्रायवंतांत वडिलांत आमी निर्लक्ष्य दाखयल्या तर, तांची सेवा करूंक आमी फाटीं सरल्या तर, तांकां आमी हिणसिलां तर, दुखयलां तर देवा कडचें बक्षणें मागया. हांव पातकी सर्पदेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भगवंत जोखीक आनी अन्नाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवय बापय, आवयची बापय आनी आवय करून तुवें केली.
तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो आबा व्हडली मायचो व्हडा मोगान आनी मानान उगडास करून आमी तुका आदीन वाचता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुज्या परजेक बसयलेली सोडून आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मैजे आपल्या हातांनी सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो घेवन दोंगरा वयलो सकला देवलो. फळयांच्या दोनूय कुशींनी मुखल्यान आनी फाटल्यान बरोवन घाल्लें. ह्यो फळयो जावन आसल्यो देवाचेंच काम आनी तें बरोवप जावन आसलें देवाचेंच बरोवप फळयांचेर कांतयिल्लें तें. जोशुआन लोकांची बोबाट आयकली आनी ताणें मैजेक म्हळें, शिबिरांत झुजाचो आवाज आयकता. मैजेन ताका जाप दिली, जैताचे बोबाटेचो आवाज न्हय तो, सोलवोनेच्या रुदानाचो आवाजय न्हय तो, हांव आयकतां तो आवाज गायनाचो. मैजे शिबिरा लागीं पावतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नास पळयलो. तो रागान पेटलो. ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो धरणीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत फोडल्यो. ताणें लोकान केल्लें वासरू उज्यान लासलें. ताचो बारीक पिठो केलो आनी तो पिठो उदकांत शिंपडायलो. ताणें तें उदक इस्रायलितांक पियोवंक लायलें. मैजेन आरोनाक म्हळें, येदें व्हड पाताक तुवें परजेचेर हाडूंक तांणी तुका कितें केलां? आरोनान ताका जाप दिली, म्हजो धनी हे परी रागार जायना जावं. ही परजा कितले सोंपेपणी वायट करूंक पावता म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हाका म्हळें, आमचे फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या मैजेक कितें जालां म्हूण आमी नेनाव. हांवें तांकां म्हळें, कोणा कडेन भांगार आसा? तांणी आपलें भांगार काडून म्हाका दिलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हें वासरू भायर आयलें. दुसऱ्या दिसा मैजेन म्हळें, तुमी एक व्हड पाताक केला, पूण हांव आतां सर्वेस्परा लागीं वेता. तुमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक म्हज्यान साध्य जावंकी पुरो. अशें मैजे सर्वेस्परा लागीं फाटीं गेलो. ताणें म्हळें, हांव भोव कंतिश्ट जालां. हे परजेन आपणाक एक देव करून व्हड पाताक केलां, पूण आतां तुजी कुशी वय जाल्यार तुज्या आनी तांचें हें पाताक बगसूंक जाता. नांतर तुवें बरयल्ल्या त्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव पुसून काड. सर्वेस्परान मैजेक जाप दिली, जाणी म्हजे विरोध पाताक केला ताका म्हज्या पुस्तकांतली हांव पुसून काडटलो. पूण तूं आतां वच आनी हांवें तुका सांगलेले ते सुवातेक लोकांक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण म्हजे भेटेच्या दिसा तांच्या पातकां पासत हांव तांकां शिक्षा लायतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरू पेटलें. कडेयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक तीं सरपडलीं. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो. तण खातेल्या त्या पाड्याक तांणी पटलून धरलो. श्लोक. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. इजिप्तान महात कार्यां, हामाच्या देशांत अद्भुतां, तांबड्या दर्या लागसार अजापां केल्ल्या देवाक आपल्या तारोकाक तीं विसरलीं. श्लोक. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. देखून सर्वेस्परान तांकां नास करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विंचणार मैजे मोदें पडलो. तांचो विबाड जायनाशें ताचो पेटलोलो क्रोध ताणें पालवयलो. श्लोक. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया.
ताचे सगळे रचनेंत प्रथम फळां आमी जावच्याक ताचे स्वंत कुशेन सताच्या उतरां मरिफात बापान आमकां रचल्यांत. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सो मातेवा फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. आनी एक वपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गीचें राज एक मनशान आपल्या शेतांत वंपुल्ल्या एक सासवा बिया बरी. निजाकी तें बी सर बियां प्रास ल्हान पूण वाडटस सर जडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी गोंठेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली. सर्गींचें राज एक स्त्रियेन 3 कोळशो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेन तें पीठ सगळें फुगता. ह्यो सर संगती जेजून वपारींनी लोकां संगी उलयलो. वपारी विणें ताणें तांचे लागीं कितेंच सांगिल्लें ना. अशें पूर्ण जालें प्रावाद्या मरिफात सांगिल्लें तें. वपारी वापारून हांव उलयतालों. संवसाराचे स्थापनेतावन गुपीत आशिल्ल्यो संगती हांव तांकां परगट करतालों. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. लव जिहाद हाका वळख जावन कश्टांक सांपडलेली एक चली. हाचे वरवीं कसले कश्ट तिणें अनुभव केले म्हणून ती म्हाका सांगी लागली. तिणें मोगान पडटा आसतना तिचो प्रेमी तिका मोगांत फसयता म्हणून तिका कळोवंकच ना. उपरांत ताका कळ्ळें तो त्या प्रेमीन सबार जाणांक फसयलां. स्वार्थान आनी जायते ताका ताचेच म्हणले खोटे येवजणे आसले. एक फावटी निखा केल्या उपरांत काजर जाल्या उपरांत ताका कळ्ळें ताचो प्रेमी ताका ताच्या भावा लागीं बापाय लागीं सयत संबंद दवरूंक वत्तड घालना आसा. ह्या सर्वांतय आवय बापायचें एकच रडणें आनी सवाल. फादर आमचें चेडूं ल्हान आसतना दिंबयेर पडोन मागणें करतलें, तेर्स करतलें, मिसाक वयतलें, कुमसार जातलें, रेतेर सयत करतलें, कोयारांत आसलें, सोडलिटींत आसलें. आमचें चेडूं कशें फसलें. म्हाका हें सवाल म्हाकाय दसूंक लागलें त्या चलये लागीं उलयता आसतना. आनी हांव जाणा जालो ते चली मागण्याचे भक्तिवंत आवय बापाय सांगता गांवांत आसता पर्यंत. एक फावटी तें हॉस्टेलाक गेलें शिकोवंक उंच शिकप इंजिनियरींग आनी ताजे उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी ताजे उपरांत कामाक लागलें दुसऱ्या शहरांत. आवय बापायन ताणें कुटुंबांत पयस केल्लेंच ताणें कोंताचो तेर्स सोडलो. मिसाक वेचें सोडलें, मागणें करचें सोडलें, पवित्र पुस्तक वाचचो सोडलो, रेतेर म्हणली नांचना, मागणें कुमसार खंयचेंच ना. देखून दीस वेता वेता देवातान पयस केलें आनी देवसाराचें भी ताचें थंय वाडलें आनी ताच्या जिवितांत व्हड सत्यानास ताणें अनुभव केलो. आमच्या जिवितांत आमी जर तर देवातावन सवकास आमी पयस वेता आमी देवसाराक सत्यानासाक चड आनी चड लागीं लागीं जाता. हेच्या पयल्या वचपांत पळया मोइजे त्या दोंगरार सोडला 40 दीस आनी रात देवाच्या हजरपणान मागणें आनी रजार करन आसा. तो सगळा देवान येता ताजें तोंड परजळीत जावन आसा. ताजें परजळीत तोंड ताणें एक तुवालो सयत धांपी जाय पडटलें तितलो परजळ देवाच्या हजरपणान. पूण 40 दीस आनी रात मोइजे थंयसर नातल्या वेळार थंयसर आसली ती इस्रायल परजा हांचे पैकी आरोन तांचो मुखेली सयत तांणी मागणें रजार करच्या बदलाक ती संवसारी संगतीक अटॅच जाली. बंब्या बोजा, मर्ती बोजा, पितीसपणां, माट, मंत्रां आनी हर एक रित्या खोटेपणाक ती वळख जाली. आनी आमी जाणा कशें उपरांत ती वर्त्या थरान शिराप जोण घेतात तांच्या जिवितांत व्हड खर्ग तांच्या जिवितांत जोण घेतात.
आनी समी जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां म्हणटा सासवाच्या बिया बरी आमच्या जिवितांत बरेपण वाडासी. आमच्या जिवितांत बरेपण इल्लें जावंक पुरो. त्या आपोस्तालांत इल्लें बरेपण आसलें पूण समिया जेजूच्या एकवटांत जियेले सवकास सवकास वाडलें आनी वर्तें फळ दिलें. कमीर पिठान गेल्यार कशें तें आमकांच कळनातल्या बरी तें पीठ पुगयता गी आमच्या जिवितांत असलें बरेपण आमी चडांनी चड वाडाशें करी जे आस आन्ना आनी जोकिमाचें फेस्त. आन्ना आनी जोकीम ती भाग्यवंत भक्तिवंत आनी तांची धूव मोरी तांच्या की वर्त्या तरान भाग्यवंत आनी भक्तिवंत जाली आनी तिचो पूत समी जेजू क्रिस्त आमी जाणाव देवा सस्सू पूत. आज आबा व्हडली मांयचे मालगड्यांचे फेस्त तर आबा व्हडली मांयक एक आपोणें तांचे उतर प्रायर सयत तांच्या भुरग्यांक ती इल्लेशें सासवाच्या बिया बरी खमीरा बरी इल्लें बरेपण तांकां ओंपूंक आनी आमकांय एक अवकाश आमकां मेळची करपा इल्लेशी आवय बापाय ती व्हडली मांय ती आबा ती पुर्वसां ती मालगाड्यान ती आमचीच आवय बापूय आमचीच व्हडली मांय ना जाल्यार समाजांत असल्या मालगाड्यान ती कितें तरी बरेपण करूंक आनी आमचें तें असलें बरेपण सर्वेस्पर दिवस सवकास सवकास वाडाशें करतलो. जर तर समिया तें आमचें बरेपण आमी वाडाशें करिना जाल्यार आमचें तें देंवसार येवन नेर लायतलो आनी नेर वाडटली. तशें केदींच जावचें नाका. तरी आमी सज्या बलिदानांत भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. आमकांच आमी उंड्या आनी वायना सवें सर्वेस्पर देवाक आमी भेटोवन दिवया. संतोष बरितायच्या वर्त्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा. उंडो गोवासो वायंदाकासो फळ वावटीसो आमच्या कश्टांचो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हे मेसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या दवा सुरूस्फोर म्हणून घे. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देवा आमच्या बापा देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाच्या भक्तीन दिनवाशी काळजाच्या भक्तीन आमी तुका भेटयता ती देणी आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन स्वीकार कर दयेन स्वीकार आनी अब्राहमाक आनी अब्राहमाक आनी तुज्या संततीक बसयलेल्या तुज्या संततीक बसयलेल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत सर्गींच्या दायजांत आमकांय वांटो मेळो. आमकांय वांटो मेळो. हे आमी मागतां हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेनवासुया. अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदार आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां सदांच लाभच्या. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. आमकां ती आपल्या मागण्यान आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी
तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका अधीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थ परगटुया. सुमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं मरण पावल्या आनी पुलकतल्या सर आत्म्या पासत आमी मागता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परचडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धर्मदूत सान जोखीम आनी अन्ना आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. समिया जेजू सांगाता मेळोन सर्गींच्या बापाक आमी भक्तीपणी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतलें आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले आमकां निवार. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंतरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातनांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्या रजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळ्या असो माया मोगाचो करतो शांती समाधान हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंकवेता हांव ती आमचे जरती आनी केस ताडेन जावं पण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकेन वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे देवाचे म्हाका पावना पण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजान. अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणी करच्या खातीर आमी दोळे धांपया. समी जेजूचें दर्शन आमी घेवया. ताच्या लागीं आमी उलोवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोवपोई सक्रामेंतांत बोपोई सकामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजार म्हण हांव पाती येतां. पाचयेता म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करतां. तुका स्वागत करता. सासवाच्या खाणा बरी सासवाच्या कना बरी म्हज्या काळजांत तुझ्या काळजांत तुजी कृपा वाडा शंकर. कृपा वडा शंकर म्हज्या जिवितांत हांवें फळां बरीच जाय शंकर. फळा बरी शंकर सर्गींच्या राजाचे संदेश म्हज्या जिवितांत तुझ्या जिवितांत खमीरा बरी खमीरा बरी म्हज्या सगळ्या जिविताचेर सगळ्या जिविताचेर प्रभाव घालून दी. प्रभाव करून दी. हांवें तुका साक्ष दी शंकर. तुका साक्ष शंकर तुजे थावन म्हाका केदींच येता म्हाका केदी मेकळो जावंक सोडिनाका. जावं सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या देवा पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाच्या कोळयेंत मनीस जावचो म्हणून व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत तुवें आमकां आतां दादोशी केल्याय. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत जोखीचे आनी अन्नाच्या विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अधीक आनी तुज्या आपणयलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. सर आबा व्हडली मांयक नाना नानीक हांव एक बरें फेस्त हांव मागतां. आना आनी जोखीची आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समखतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समखतलो हांव गायनांनी. सोमियाक स्तुती जावं वर्तें जावं दी ताचें नांव जावं दी महिमा आनी मा सदां गाजो स्तुती गान. सोमियाक स्तुती जावं वर्तें जावं दी ताचें नांव जावं दी महिमा आनी मा सदां गाजो स्तुती गान. जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समखतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समखतलो हांव गायनांनी.